उपकार. आयज हे आमी लक्ष्मण चंद्रोजी हाच्या घरान आसा. हो लक्ष्मण आमचो भाव, हाचो 2 वर्सां जालीं ताचो दुयेंत सांपडलो तो आनी ताचो पांय कट करचो पडलो. आनी पांय कट करून तो जायतो टायम हॉस्पिटलान आहलो. त्या टायमारूय आमच्या MLA सरान ताका मदत केली आनी ताचे नंतर ताका घरा हाडलो. घरा हाडून ताका आमी सदां विजीट एका कसले फंक्शनाक आता सर म्हणून आमकां कार्ड दी ताका आकाश कंडिला गो आनी केन्नाय दुसऱ्या टायमार वयताले तेन्ना ताची परिस्थिती आमकां मातशी दुखापीत खंय जाली आनी तो घरा बसून असो रावना आयडल. पूण तेजी मिसेसीक हेल्प करतालो गुंतपाक, फुलां गुंतपाक. तेजी मिसेस बाजारान फुलां विकता, ताका तो हेल्प करता. सो अशें करून मागीर म्हणटालो आपल्याक फकत चलोवंक एक मातशें हें करतून आमी ते सराच्या कानार घातले, आमी पंचायतीच्या कानार घातले आनी अशें करून आमी आयज हांगा आसात. मागीर कंपनीक कॉन्टेक्ट केलो, ती आयली, ताचे मेजरमेंट घेतले आनी मागीर सराक तो एस्टिमेट कितें जाता तो सर आतां आमकां हेल्प करता ताका पांय घालता. ताका लागून हांव सराचे तशेंच आमच्या पंचायतीचे सरपंचाचे, डेप्युटी सरपंच, सगळे वार्ड मेंबर देव बरें. इतलो वयर कट आणि वयर प्रमाणात हांगासून वयर पावल्यार कमान पयलींच करूंक जाता तो. पयलीं करूंक जाता. He helps his wife at home. The Fulaba Vikta. So he does all that work to keep himself busy. So he's still Adune Boral, he is still healthy. He's not lost any weight. Adune Boral keeps himself busy. आमचो फ्रेंड लक्ष्मण भाऊ म्हाका उगडास येता तेजो. आमी धाकटे आसतना हिंगाच आसताले आनी चुन्ना आनी कांटा काडपाक ह्या वाटेसून वयर वचप आनी काजूचे बियो आनी हिंगा येवन मागीर सकला आमी ते सगळे वाटे घालताले. आयज आमच्या फ्रेंडाच्या घरा येयले आमी आनी ताका हेल्प करपा खातीर जो तेजो कॉस्ट आहा 1,70,000. पयलीं 20 दिलें, around 1,90,000 for the prosthetic leg. आनी एंडोलाइट इंडिया लिमिटेड ही कंपनी ताका करून ती दितली आनी आयज आमी हँड ओवर करपाक हो चॅक येयल्ले आहा 1,70,000 आनी वी विश हिम क्विक रिकवरी आनी तो बरो जावचो, परतून आनी एकदां चलचो, आपल्या ओन पांयाचेर उबो रावचो आनी जो आदी तो काम करतालो ते काम परतून तेणें चालू करचें. ताका आमी फुडेंय हेल्प करतले. इफ नॉट गव्हर्मेंट स्कीम, इवन प्रायवेटली थ्रू CSR एक्टिविटी ताका बायक घेवन दिवपाक, 3 व्हिलर ती आमी ताका घेवन दिवपाक हेल्प करतले. सो दॅट ही कॅन मूव अरावंड. अशें ताका दिसोंक पावना. आनी अशे कितकेशेच आमचे गोंयांत लोक आसात जे वेदर दे आर तांकां त्रास जाता बिकॉज ऑफ वेदर दे आर डायबिटीक आनी तेंचो पांव कातरप जाता, वेदर दे आर एक्सिडंट विक्टिम्स तांकां त्रास जाता. असल्या सगल्यांक आमी हेल्प करपाक जाय, पंचायतीन हेल्प करपाक जाय, लायक मायंडेड पीपल आहा तेंच्यांनी हेल्प करपाक जाय, NGOन हेल्प करपाक जाय, नेबर्जान हेल्प करपाक जाय आनी तांकां जे कितें आमी कशें वागतात तशें तांकां वागपाक दिवपाक जाय. दे शूड नेवर फील दॅट आमी घरा रावचे आनी उरल्यांनी भोंवचें म्हणून. ताका केन्ना दिसलें की आपल्याक भायर वचपाक जाय, तेणें आपली गाडी स्टार्ट मारली गेलो, अशें तेजे मनान आसपाक जाय. सो आय विश हिम गूड रिकवरी आनी तेजें सगळें बरेंच जातलें. डोंट वरी, आमी सगळे तुज्या वांगडा आहा. सरान तुलो पांय दिवपाक तर तुमकां कितें म्हणपाचें?
ना म्हाका कशी आसा सरांनी हें केलें तें विचारून कितें जाल्लें तुमच्या दुयेंसान तुमचो पांय तुमचो हें करचो पडलो डायबिटीस डायबिटीस जाल्ली आनी मागीर ते गँग्रीन जालें पांयान सो पूर्ण एक पांय तुमचो हें करचो पडलो तो वयरसून सकयलसून सगळो वयर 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 ते दुयेंस वयर पावलें वयरसून मागीर ते कापले अच्छा 4 ऑपरेशनां जालीं ट्राय भरपूर केले तुमकां तेन्ना कितें म्हणून जालें तुमी असो म्हणजे होप सोडलो ओ कितें अशें दिसलें त्या टायमार तुमकां त्या टायमार ते पांयान हें काय जालें उदी मदेंच तो आकाणो काडलेलो पयलो मागीर तेचो वयर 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 तो कोंड गेली भितर गाडी चलयतालो कोंड गेली भितर तेन्ना म्हाका कळ्ळें ती वयर पासून हें जालो एक्सरे काडलेलो दोतोराक दाखयल्लो एक्सरे काडलेलो पयलीं प्रायवेट डॉक्टराक दाखयले प्रायवेट डॉक्टराक कडसून ते जायना जालें जावो तो वयर वयर पावूंक लागलो पांय बरो व्हडलो सुटलो मागीर बांबळे येले ताका बांबळे ते म्हणूंक लागलो तुजो आतांच कापल्या बरो तो पांय वयर पावचे पयलीं हो बीच रडोंक लागलो आनी म्हाकाय मागीर वायट दिसूंक लागलें हो आतां पांय गेलो जाल्यार तो कसो मागीर तेजें तें आख्खें हें जातलें हांव म्हटलें ट्राय कर म्हटलें वांटोवपाचो तो जायना जालो तो वयर पावलो मागीर तो डॉक्टर म्हणूंक लागलो एक तर कट करूंक जावो नाजाल्यार कोमान वयतलो हांगासून वयर पावले काय इकतें म्हणूंक लागलो मागीर तेणेन ते कट केलें तेणी कट करता आसतना ते तरी फुडें फुडें पावलेले ते कशें कशें तेंच्यांनी ऑपरेशन 2-3 फावटी ऑपरेशन करून इतल्या मेरेन आतां तेचो हें जाला सारको इतल्या आतां डॉक्टरान डायबिटीची वखदां दिवन ताका सारको दवरला अच्छा आनी तो मेन म्हणजे ते टेन्शन घेयना आतां सद्या टेन्शन फ्री आहा तेतून तो आहा मातसो नाजाल्यार टेन्शन बी घेतलो जाल्यार सारकोच जावपाचो हे सगळे सर न्ही तेणी बी हेल्प भरपूर केला ते हितून आमचे मातशें बरी हेल्प मेळ्ळी आमकां हे सगळें जेन्ना घडलें तेन्ना पंचायत फूल बॉडी येयली डेप्युटी सरपंच डॅनियल स्वता हांगासर येयल्ले स्वता मायकल सर हांगासर येयल्ले हे सगळे प्रोसिजर करून आयज तांकां जो एक पांय तांकां प्रोवायड केल्लो आसा कंपनी तर्फे आनी एक फंड दिल्लो आसा कितें सांगूंक सोदता हय खरेंच खूब आमकां हेल्प केलो तेणी बरें दिसता आमकां आनी सरा आसलो मनीस आमकां हेल्प करता तसलो बरो कहो दिसता आमकां सगळ्यांक जावो कहो आनी सरपंच सुद्दां आमकां आनी डेप्युटी सरपंच जेनेरल तेणीन खूब फावटी आमकां हॉस्पिटलांत सुद्दां येयले मेळपाक सरूय आमकां खबर घेतालो मायकल सर मेले आमकां तुमी आनी कितें सांगूंक सोदता ट्रेनिंग आसतलो ट्रेनिंग प्रोग्राम एकदा पुराय जालो